हांच्या पोटान कित्याक दुखता रे? तांच्या पोटान कित्याक दुखपाक जाय? का बुद्ध शिकयतले काय ना तुमी? जो विरोध करता त्यांच्यानीच केसी घालूंक लायल्या. तुम्ही विरोध कित्याक केलो काय विचारात, येतले तुमच्या घरा कडेन ते. जाल्यार अजुनूय बी म्हणजे मूळ गोंयकाराचें घर हें तेजें घर जावंक नाशिल्लें आनी तेंच घर म्हजें घर हें करपा खातीर आमी मेजर रिफॉर्म्स, लँड रेव्हेन्यू कोड आसतले, पंचायत रेव्हेन्यू कोड आसतलो किंवा म्युनिसिपालिटी रेव्हेन्यू कोडान हेजे मेजर बदल केले आनी बदल करता आसतना ताका पुराय म्हजें घर ह्या नांवाचो जो कायदो केलो आमी बेश्टे येवं ना. बरेच जाणांक दिसता की हे बेश्टेच म्हणून दिगंबर बाब कामतीन सारकें सांगलें की थोड्या जाणांक दिसतालें की तेंच्यांनी विरोध केलो विधानसभेत. विरोध कोणी केलो? विरोधकांनी केलो. तुम्ही पळयलें आसतलें, आतांय पळयलें आसतलें, रातच्या 11 वरांचेर हांवें तांकां सांगलें आरे मातशें आयकात, हांव कितें सांगता तें आयकात, तुमकां कितें विचारपाचें आहा तें विचारात, आमकां उत्तर दिवपाची आमची तयारी आहा. ना, पिनलें तेंच्यांनी, पिनून उडयलें. अरे सामान्य मनशाचें जर घर रेग्युलरायज जाता, तुमच्या पोटान कित्याक दुखतलें रे? तुमी सगळे बंगल्यांनी रावता, तुमचे सगळे पारंपारीक व्हडले भाटकार तुमी, तुमकां म्हाज्या घराची गरज ना, तुमी सगळे व्हडले भाटकार, तुमकां कोणाक गरज ना. गरज आहा कोणाक? तुमकां आमकां जे आमी सामान्य मनीस गोंयकार आहा पळय न्ही तांकां गरज आसा. जो 20 पॉयंटान रावता ताका गरज आहा, जो कुमदादीन रावता ताका गरज आहा, जो रेव्हेन्यू लँडाचेर गव्हर्मेंटाचेर रावता ताका गरज आहा. तेजें पारंपारीक घर म्हणजे पोर्तुगीजा पासून आतां पासून आसलेलें घर, आतां रिजिनल सांगतलो आमचे 20 जाण आहा म्हणून ते जे भाटकाराच्या जागेत रावता ताका गरज आसा. आनी ताका खबर आहा ह्या कायद्याची किंमत कितें ती. तुमच्या सारकेल्यांक पिनून उडोवपाक कांयच फरक पडूंक ना. तारीख याद दवरात, 28 फेब्रुवारी 2014. तेज्या पयलीं जो 15 वर्सां हांगा रावता आनी तेणी जें घर बांदलेलें आसा ताजें घर कायदेशीर करपाक म्हजें सरकार कटिबद्ध आसा हें हांव उतर दितां. अरे बरेच जाण सांगता आमी भायल्यांची घरां. अरे हांवें आतां प्रत्येक फंक्शनाक वयता थंयसर नांवां कोणाची रे? कोण तरी गावडे आसतलो, फ्रेंडांडीस आसतलो, कोण तरी गाब्रियाल आसतलो, कोण तरी फातर्फेकार आसतलो, नायक आसतलो. हे कोण? हे गोंयकार न्हू? म्हणजे भाटकार कोणूय आसूनी, हावज ओन बाय जर तुजें आसत जाल्यार तेजें नांव बरयलां सकयल गणेश नायक म्हणून ह्या सर्वे नंबरान. त्या खातीर जी 1972च्या पयलींची घरां जेचे सर्वे प्लॅनाचेर लागलां आनी जेचे आमी म्हणटा तशें 114चेर तेजें नांव लागलां. तुमी बसलेल्या पैकी जर कोणायकूय विचारत तुमचें घर कायदेशीर आसा तर म्हणटा तुमचे कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा? हावज टॅक्स रिसिप्ट. हाज्या पलीकडे कोणा कडेन कांयच ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आतां कोणी सांगतलो की 114च्या उतारान आमच्या हावज ओन बाय म्हणून लागला म्हणून. हाज्या व्यतिरिक्त हांव आत्तां कोण जेणी बंगलो बांदला तेंचें सांगना म्हणून हांवें म्हटलें म्हजी स्कीम जी आसा ही बंगल्याकारा खातीर न्ही, ही बारीक घरां पळय न्ही तांच्या खातीर आसा ही स्कीम. आनी हांव परत एकदां सांगता, खंयचीच जागा फुकट मेळची ना. म्हणजे सरकाराचे आमी पयशे बुडोवन तुमकां फायदो करूंक येवंक ना. हांव परत सांगता, अरे आमी प्रत्येक फावटी सांगता की हांवें बरेचशे फावटी हांव सांगता, अरे सरकाराच्या जाग्यावयली घरां जर रेग्युलरायज केली, हांच्या पोटान कित्याक दुखता रे? तांच्या पोटान कित्याक दुखपाक जाय? कोणी सांगलेलें? जर बांदताले तेन्ना अडोवपाची मागीर ती, तेन्ना अडोवंक ना. आनी आतां कोणाक तरी केशी घालपाक लायतात ती जागा रेग्युलरायज करूं नाका म्हणून. हांकां बुद्ध शिकयतले काय ना तुमी? ती शिकोवपाक जाय तांकां बुद्ध, तें सांगपाची तांकां गरज आसा. आतां पर्यंत आमी पळयता कुमुदादी जागेंतले आडयतात तांकां केसी घाला म्हणून सांगतात, सरकारी जागेचे आडयतात. आतां पर्यंत केसी कोणी घालूंक लायल्या? हाका जो विरोध करता तांच्यांनीच केसी घालूंक लायल्या. विधानसभेन जेच्यांनी विरोध केलो, विधानसभेच्या भायर विरोध करतात हेच लोक आसात की जे लोकांक तांकां पोटान दुखता त्यांच्या सामान्य मनशाची घरां जी आसा ती रेग्युलरायज केल्ली तांकां नाका. सरकाराक कोणाचेंच घर मोडपाचें ना. म्हज्या सरकाराक तर बिलकुलच ना. जाता जाल्यार बांदपाचें आसा, जाता जाल्यार ताका सपोर्ट करपाचो आसा. त्या खातीर जेंच्यांनी विरोध केला तांकां विसरपाक विसरूं नाकात. तुमी विरोध कित्याक केलो काय विचारात, येतले तुमच्या घरा कडेन ते. अरे तुम्ही विधानसभेन ह्या घरा जी म्हज्या घराच्या स्किमीक विरोध कित्याक केलो हें विचारपाची गरज आसा. आणि हे विचारल्या शिवाय राहू नका. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.